भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. माध्यमाप्रमाणे शुभवार्तान अविस्वर 8 वर्स 27 मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 27 ह्या उतराचेर पातयेर दवरून आज शुक्राचो दीस आमी आरंभ करता आसतना उतार आमकां अशें म्हणटा. उतार देवाचे उतार परतून आज सकाळी देवाच्या उतराचेर आमी येता आसा. देवाचे उतार अशें म्हणटा. हे पळयल्ले मनीस विस्मीत जावन म्हणा लागले. हे पळयल्ले मनीस विस्मीत जावन म्हणा लागले कसलो मनीस वो कसलो मनीस वो. वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतार आयकतात. वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतार आयकतात. कसलो मनीस हो काय. वारे जेजूचे उतरां कमांड जावन आयकता आसता खालती जाता आसतात. उदकी जेजूचे उतर आयकतात. म्हज्या मोगाचे न्हू एक उतार आमच्या तकलेंत आज घेवया आमच्या मोतींत आज घेवया. उतार अशें म्हणटा की बोवापुरम्यान म्हणटा की वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतार आयकतात. वारे उदक दर्यो संवसाराची सगळी वस्तू त्या सोम्याच्या उतराक खाल जावन आसा जाल्यार ह्या शुक्राच्या दिसा हांवें आनी तुवें कित्याक ताचें उतर आयकूंक नसो. हांवें आनी तुवें कित्याक ताचें उतर परतून परतून वाचूंक नसो. हांवें आनी तुवें कित्याक त्या उतरा प्रमाणे जियोंक नसो. कित्याक हांगा उतार म्हणटा परतून एक फावटी माथ्यो प्रमाणे शुभवार्ता 8 वळ 8 एकडे वाचचे आमी. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 8 आमकां उतार अशें म्हणटा की शतपतीन जाप दिवन म्हळें सैबा तूं म्हज्या घरा भितर सैबा तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्हय. तूं एक उतर सांगशी जाल्यार तूं एक उतार सांगशी जाल्यार म्हजो साकर बरो तूं एक जातलो. उतार सांगशी जाल्यार पुरो म्हजो साकर बरो जातलो. तूं एकच उतार सांगल्यार पुरो. ह्या दोन वळीचेर ह्यो शुक्राचो दीस आमी आरंभ करता आसतना ही दोनी वळी आमच्या तकल्या आमच्या मोतींत आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत आसरिगोवन दी. परतून वाचया मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 8 परतून वाचया आमी. शतपतीन जाप दिवन शतपतीन जाप दिवन म्हळें शतपतीन
जाप दिवन अशें म्हळें, सैबा तू म्हज्या घरा भितर सरूंक सायबा तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्ही. हांव योग्य न्ही, हांव योग्य न्ही. तू एक उतर तूं सांगशी जाल्यार एक पुरो. उतार सांगशीत जाल्यार पुरो. तूं एकच उतार सांगशीत जाल्यार पुरो. आज म्हणा सोम्या तुवें म्हाका आपणणार म्हणून तूं एक उतार सांगल्यार पुरो. बरो आसा, हांव बरो जाता. म्हणजे समस्या पयस सरून ती पयस जाता. बट हांवें आनी तुवें जेजूच्या उतराचेर संपूर्ण भरोसो दवरूंक जाय. संपूर्ण शतापती पातयलो टर्न जावन घरा गेलो. त्या तरच वाटत आयकोंक मेळ्ळें तुजो साकोर कंप्लिटली बरो जाला, कंप्लिटली बरो जाला. जेजूच्या उतराचे सत मानलो, दैवी सगत हिलिंग रिसीव करून गेलो तो. आज प्रत्येक तरां कितली भावण्या दिसता तुम्ही वाचते आसा, बरयते आसा. आज ते सुद्दां आमच्या काळजा भितर रिगो दी. देवाचे तो वाचूंक सुरू करा. सकाळी उठल्या तक्षण बायबल हातांत घे आनी वाचा. पळया परतून वाचा. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 8 परतून वाची आमी. शतापतीन जाप दिवन म्हळें, शतापतीन जाप दिवन म्हळें, सैबा तू म्हज्या घरा भितर सरूंक सायबा तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य हांव न्ही. योग्य न्ही, हांव योग्य न्ही. तू एक उतर तूं सांगशी जाल्यार एक पुरो. उतार नाही की त्यो म्हणजे एक उतार सांगशी वय तर म्हजो साकर बरो जातलो. साकोर कंप्लिटली बरो जातलो, कंप्लिटली बरो जातलो. तर म्हज्या मुखाच्या न्हू उसारी आमी आज सकाळच्या बावार्थान घेवया. प्रत्येक माते प्रमाणे शुभ आमी 8 ओळ 23 26 25 26 27 मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 23 टू 27 सगळे ह्या सकाळच्या वेळा आमचं अस्कत काय, आमचे उण्या पोळ, आमची कावचेणी, आमची भिरांत, आमची अडकळ्यो, आमची आळसाय, प्रत्येक तरान नकार आत्मे चिन्ह हे सगळे समर्पित कर. हे उतराची उसारणी करता आसतना कित्याक उतार म्हणटा की कित्याक वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतार आयकतात. तर आमची अस्क एवढं उसारता आसतना बायबल आसता, फ्री आसता. बायबल आसा तर घेया आनी म्हज्या संग आमच्या संगात वाचा. नाच जाल्यार बायबल नाच जाल्यार मागीर तरी वाचा. कित्याक अशें म्हणटा की वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतार आयकतात. जाल्यार हांवें आनी तुवें सदांच ताचे उतार आयकाचे, उसारणी करचे. त्या उतरा प्रमाणे आज हांवें आनी तुवें जियेचें. आनी म्हणया उपरांत जेजू दोनी सोडलो, ताचे शिशी ताचे सांगाताक गेले. अशें आसता सरोवरात एकसताणे एक व्हड वादळ उठले. दोनी वयसैत लारां मारूंक लागली. पूण जेजू न्हीद काडटलो तवर ताचे शिस ताचे सरशी वचून ताका जागोवन म्हणाले, सोम्या आमकां बचाव कर, आमी बुडटाव. जेजू ताका म्हणालो, तुमी इतले भिजूड कित्याक? कितलो उणो भावात तुमचो. आनी उठोन वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायले आनी सकट शांत जाले. हे पळयल्ले मनीस विस्मीत जावन म्हणा लागले, कसलो मनीस हो. वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतर आयकतात. म्हज्या मोगाच्या न्हू कित्याक ह्या उतराची आज उसारणी करता म्हळ्यार सुमार 4 म्हयन्या पयले एका व्यक्तीन म्हाका सांगलें की ब्रदर हाय डायबिटीस म्हाका, म्हजी डायबिटीस लेवलाक येना आनी ड्रायव्हिंग करता आसतना म्हाका पांयाक कितें लागले, गँग्रीन्स जाले, परत कुसोवंक सुरू जालें. आनी डॉक्टरान एक बोट काडीचें म्हणलें. एक बोट काडीचें मात्र न्ही आनी 2 बोटाचे डावट कित्याक म्हळ्यार हे गँग्रीन वाडते आसा. तातूंत एक बोट आमी काडटा आनीक थोड्या दिसांनी आनी 2 बोटाय कातन काडीचे पडटा. आनी हो भाव एकदम कावचेलो, भियालो. कित्याक ताच्या ड्रायव्हिंगा द्वारे मात्र ताचो दिसपडतो ग्रास व्यत्यास आसा. असल्या संदर्भार सदांच तो आमच्या मागणे आयकत आसतना, युट्यूबार मागणे आयकत आसतना ताणें एक व्हड पातयणी जेजूचे दवरली. रात दीस ताणें हात भोवपान म्हळें की सोम्या तुज्या उतराचेर हांव पातयेता. सडनली एक दीस मागणे गेले. दुसऱ्या दिसा ताका कळीत जालें की जेन्ना बायबलाचे उतर वाचता आसतना ताणें मातये प्रमाणे शुभ वार्ता वाचूंक सुरू केली.
उसारता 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 असताना त्याचे मोती तसे भोगले की देवाच्या आणि मुझ्या मध्ये असल्या आडे हांवें पयस करूंक जाय. देवाच्या आणि म्हज्या मोदे असल्या आडे हांवें पयस करूंक जाय. तेन्ना ताका पवित्र आत्म्यान कळीत केलें, तू सदां सांजेचो पियोचो सोरो आज जेजूक सरेंडर कर. एक नितळ जिवीत तू जिये, पवित्रपण जिवीत जिये. तुझ्या पवित्रपणान देवाक हाक भोप मार. तुझ्या पवित्रपणान जेजूक उलो मार. कित्याक आज प्रत्येक तुझे पवित्रपण पळयल्लो तो स्वामी संपूर्ण ह्या पिढेचो सुटका लाभतलो. म्हज्या मोगाचें न्हू, दुसऱ्या दिसा संपूर्ण ताणें सोरो स्टॉप केलो आनी कंटिन्यू मागूंक सुरू केलें. मागता आसतना अशें मागूंक लागलो की प्रत्येक तरा जेजूचे उतार हांव उसारता. ह्या वेळार गँग्रीन जाल्ल्या गाया पळय तुजो भावार्थ सोरो सोड तिसऱ्या दिसा ताचे मागणे चेंज जाले. कमांड अथॉरिटी तो म्हणा लागलो की जेजूच्या नावान प्रत्येक गँग्रीन जाल्ल्या गाया हांव ह्या वेळा उसारता उसारता. आजूच प्रत्येक कुशचे सामडे स्टॉप जावं दी. जेजू ताच्या गायान म्हाका ताणें बरें केलां, ताच्या रक्तान म्हाका ताणें नितळ केलां. आज गँग्रीन स्टॉप जावं दी. म्हज्या मोगाचें न्हू, एकच उतरान सरसोन 3 दीस जाले. म्हयन्यान म्हयने उपास कर मागूं ना ताणें. म्हयन्यान म्हयने नितळ जिवीत ताणें जिवर 3 दीस. जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5 एकडी वाचची आमी. आणि फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें, फुडें उलो जोशुआन अशें म्हळें, तुमकांच तुम्ही पवित्र करा. तुमकांच तुम्ही पवित्र करा, तुमकांच तुम्ही पवित्र करा. म्हणजे मग 3 दिसांनी हो व्यक्ती असे कमांड करून मागा लागलो की कुशच्या सामड्या स्टॉप जा, स्टॉप जा. सामडे स्टॉप जावंक सुरू जाले, कुशची पिडा उणी जावंक सुरू जाली. म्हज्या मोगाचेर 15 दिसांनी तेजो काय कंप्लिटली बरो जालो. डॉक्टरान बोट 1 कट करचें म्हणलें, उरली 2 कट करचें म्हणलें. म्हज्या मोगाचेर कांयच पांयाची बोटां कट करिनाशे. तो रिकवर जावन नव्यान भलायकी जोड घेत तसलो एक व्यक्ती तो जालो. त्याची उतराची मागणी तो म्हणटा की हांवें कमांड केलें, हांवें हर एक बायबल वर्ड्स म्हज्या गायेचेर उसारले, म्हज्या पांयाचेर हात दवरलो आनी उसारूंक सुरू केलें, उसारूंक सुरू केलें. उसारता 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 आसतना म्हाका धैर्य मेळ्ळें, बळ मेळ्ळें, सगळें मेळ्ळें. संपूर्ण स्वराक हांवें सरेंडर केला. मात्र न्ही, सोम्या थंय नवें जिवीत हांव जियेत आसा. सोम्या थंय नवें जिवीत हांव जियेत आसा. म्हणया आमी सोम्या थंय नवें जिवीत हांव जियेत आसा. परतून म्हणया उसारया मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 23 to 27 पर्यंत. येदोळ पर्यंत तुमच्या जिवितान घडणातले अद्भुत अजापा ताच्या उतराद्वारे तुझे मन परिवर्तनाची सकत आज जेजू फावो करून दिवन उसारया. उपरांत जेजू दोणी सोडलो, ताचे शिशी ताचे सांगाता गेले. अशें आसता सरोवरांत एक आसताने एक व्हड वादळ उठले. दोणी वयर सयत लारां मारूंक लागली. पूण जेजू न्हीद करतलो तवळ ताचे शीस ताचे सरशीं वचून ताका जागोवन म्हणाले, सोम्या आमकां बचाव कर, आमी बुडताव. जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले भिजूड कित्याक? कितलो उणो भावार्थ तुमचो. आनी उठोन वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायले आनी सकल शांत जाले. हे पळयले मनीस विस्मीत जावन म्हणा लागले, कसलो मनीस हो, वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतार आयकतात. वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतार आयकतात. जाल्यार ह्या सकाळीच्या वेळार ह्या मागण्यान भाग घेतले आमी जणकले. ताच्या उतरान बळवो जाता आसतना देवसराच्या, काळोखाच्या, अंधकाराच्या, आळसायेच्या, भिरांतीच्या सगळ्या अस्कताच्या पदवेतां आज सुटका जोड घेवचे खातीर तिसऱ्या पोटी हे उतार उसाण करता आसतना विश्वासान, पवारतान, खालतिकायेन, काळजाच्या खोलायेंतान जाणेकले त्या जेजूचे विश्वास आनी भरोसो दवर सगळे उसारता आसतना आयच्या दिसा तुवें हाता घालचें काम, तुजी विजा येवचेर आसा, तुजे इंटरव्यू जावचेर आसा, जावं फ्रो आज खंयचे देश वचून भयण आसा.
आज तो कोणाक रीण दिवंक आसा, आज खंयचे समस्या तुज्या जिवितांत रास करचेर आसा, आज देवाच्या उतराची उसाळणी परतून एकपटी विश्वासान तुझे सगळे समस्ये जेजू मुखार उबार सगळे सांगात म्हणूया. उपरांत जेजू दोनी सडलो, ताचे शिशी ताचे सांगाता गेले. अशे असता सरोवरात एकसणे एक व्हड वादळ उठले. दोन्ही वयर सहित लारा मारूंक लागली. पूण जेजू नीत करतलो तवळ ताची शीस ताचे सरशी बसून ताका जागोन म्हणाले, सोम्या आमकां बचाव कर, आमी बुडताव. जेजू तांकां म्हणालो, तुम्ही इतले भिजूड कित्याक, कितलो उणो भावार्थ तुमचो. आनी उठून वाऱ्याक आनी लारांक ताणे फरमायले आनी सकल शांत जाले. हे पळयले मनीस विस्मी जावन म्हणा लागले, कसलो मनीस वो, वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतर आयकतात. वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतर आयकतात. म्हणया वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतर परतर म्हणया वळार वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतर ताचे आयकतात. उतार या वेळा ऐकत असताना सगळे सांगलेता आमकां सुटका आनी सडवा प्राप्त जाता. म्हणया वेळार वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतर आयकतात. सगळ्या भक्त सुटका आनी सडवा प्राप्त जावच्या खातीर वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतर आयकतात. समयाच्या उतरांत सगळी हसकत काय वडापण अडकळ्यो या वेळा या कालवारी रोपकाले जेजू खाल जावच्या खातीर वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतर आयकतात. आमचेर खरगा अनवरा हिराराय हसकत काय आळसाय एक सुपळ फिरांत या सगळ्या भटकणीत आमकां सुटका आनी सडवा प्राप्त जावच्या खातीर वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतर आयकतात. जावं फुरो थोडी संवयची पदवी आळसाय जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू वायट खंयची संवयो आमच्या भितर रिगोन भावार्थांत आमकां सकयल घालता वयसला. या सकाळच्या वेळा आमी परतो सडसडी जावच्या खातीर सगळे अस्कत घेता सुटका आनी सडवा प्राप्त जावच्या खातीर वारे आनी दर्यो लेगून ताचे उतर आयकतात. जाणेकले आमचे दोळे दाबया आनी सगळे म्हणया उलय सुम्या उलय आयकता तुजो साकोर जावन आसा. आयकता साकोर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसुरो म्हजो. सकाळीच्या वेळा आमचे जिवीत दिव्या या वेळा सकाळी प्रत्येक तरा मागण्या ऐकत असताना आईची खंयची गरजो जेजू दी की त्या वर्ल्ड ऑफ गॉड वयर आम्ही मागणी करता असताना देवाचे उदक दोन तरेचे तालवारी करी आमच्या काळजाक आमच्या मौनाक आमच्या जिविताक लागून संपूर्ण आमकां सुटका आनी सडवण मेळटले म्हणून विश्वास आमची गरजेची तुला म्हणया. आयकता साकोर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसुरो म्हजो. इसाया प्रवाद पुस्तकांत 24:5 ओळ 11 एकडे वाचचे आम्ही. आयसाय चॅप्टर 55 वर्स 11 आमकां उतार या सकाळच्या वेळा अशें म्हणटा आसतना कित्याक आज देवाच्या उतराची मात्र आमी उसाळणी करता. ती सकत तूं खंय असे थंय तुवें जिवितांत सकाळच्या वळण येतले मात्र न्हय जे कितें सांकळे तूं बांदले ते सांकळेत हांव देवाचे उतार म्हाका तूं सुटका लाभयता. कित्याक त्या पयले वाचचे आमी प्रत्येक तरान माते म्हणून शिकवतात 8 म्हणटा की सायबा तूं म्हज्या घरा भितर सरूंक हांव योग्य न्हय. तूं एक उतार सांगशी जाल्यार पुरो म्हजो साकोर बरो जाता. एकच उतार वन वर्ड सगळ्या वेळा एक उतार सकाळचे उसास सुव्या म्हज्या जिवितांत आज म्हजे भितर बांदली अस्कतकायेची आळसायची उण्यापणाची दीस गाळी शिराप म्हजी भितर येता आसा. येसुम्या एक नितळ जिवी जियो आज म्हाका कृपा लाभय. परतून वाचचे आमी आयसाय चॅप्टर
55 वर्स 11 आमकां म्हणटा की तशे मुझ्या तोंडांतले भायर सरता ते तशे उतर म्हज्या तोंडांतले भायर सरता ते उतार निर्फळ जावन निर्फळ जावन मुझी पाटी मुझे येना सरशीन पाटी येना परतून वाची आमी तशे मुझ्या तोंडांतले भायर तशे सरता म्हज्या ते उतर तोंडांतले भायर सरता ते उतार निर्फळ जावन निर्फळ जावन मुझे सरशीन पाटी येना मुखार पगार मुझी खुशी पाळटा पगार म्हजी कुशी पाळता आणि जे कितें करूंक आणि हांवें जे ताका कितें धाडले करूंक हांवें ताका धाडले ते सगळे ते करता सगळे ते देवाचे उतार करता म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचे उतार तुमच्या काळजा भितर रिगला जाल्यार देवाचे उतार तुमच्या मोती भितर रिगला जाल्यार देवाचे उतार तुम्ही आयकला जाल्यार ते सिंपली पाटी येना तुजी जी सपोर्ट बदलून तुका जाय कितें आसा ते सगळे पूर्ण करना देवाचे उतार येता आसा देवाचे उतार येता आसा त्या खातीर आमकां परतून म्हणटा की साम चॅप्टर 12 वर्स 6 कीर्तनांत 12 वर्स 6 आमकां अशें म्हणटा की सर्वेस्पराची उतरां परिशुद्ध उतरां 7 पावटी उज्यान घालून नितळ केल्ल्या रुप्या सारकी जावन आसा सिंपल न्हय कोणे बरयल्ले न्हय कोणे बरयल्ले आमी वाचले जाले काणी मुक्ताली न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू वर्ड अशें म्हणटा की साम 12:6 एकडे वाचचे आमी सर्वेस्पराची उतरां सर्वेस्पराची उतरां परिशुद्ध उतरां परिशुद्ध उतरां 7 पोटी 7 उच्चात पावटी घालून उज्यान घालून नितन केल्ल्या रुपया नितळ केल्ल्या रुप्या सारखे 7 पावटी उज्यान घालून नितळ केल्ल्या रुप्या सारखे देवाचे उतार जावन आसा तर हे उतार वाचता आसतना हे उतार आमकां सुटका लाभयना की जसे ह्या भावान म्हज्या मोगाचे न्हू गँग्रीन जाल्ल्या गायाचेर उतराची उसाळणी केली आणि कमांड करून म्हळ्यार की ताणें प्रत्येक जेजूच्या उतराचेर देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरून ह्या वेळार गँग्रीन जाल्ल्या गाया प्रत्येक कुसच्या पिडेच्या सक्ते ह्याच वेळार स्टॉप जा म्हजो पांय जेजून बरो केला म्हज्या पांय जेजूच्या रक्तान नितळ जाला हांव गोड जाला ताचे कमांड ताचे वर्ड गायान सत आयकले वाऱ्या आणि दर्यान लेगून देवाचे उतर आयकून खालतीमान घालत जाला तुझे पुढीचे विश्वे देवाचे उतर खाल जायनात गी तू एक हाताकडचे काम देवाचे उतर खाल जायनात गी आम्ही फटवण पडोवंक नसो गूढ भितर उशी आमी देवाच्या उतराचेर वाचया कितले म्हणजे टेस्टिमनी कित्या वाचा या वर्सा हर एकल्या जिबेर आमच्या बायबल आसूंक जाय या वर्सा आमच्या हातांत बायबल न्हय की ओनली कोणी प्रिचरच्या हातांत मात्र बायबल न्हय देवाची भुरगीं जाल्ल्या आमच्या हर एकल्या जिबेर देवाची उतर आसूंक जाय देवाची भुरगीं म्हण आमकां जण एकले मानून घेतला वयसला देवाच्या भुरग्याच्या जिबे देवाचेच उतार आसूंक जाय देवाचे उतार त्या खातीर आमकां परतून म्हणटा की जर्माया चॅप्टर 23 वर्स 29 जर्माया चॅप्टर 23 वर्स 29 उतार अशें म्हणटा की म्हजे उतार उज्या सारखे न्हय काय उलयता तो सर्वेस्पर म्हजे उतार एक उसो जावन आसा उसो प्रत्येकदां पळय म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना तूं वाचते कितली सगत जिवितांत देवान येते आसा प्रत्येक अनेक टेस्टिमनी हांव तुमकां दिता आमी जनवरींतल्यान मात रिपिटेशन करते आसा बरयते आसा सुमार 7 म्हयन्या पयले घडल्ली घडीत प्रत्येक तरफ तूं पारगांवांत असले बऱ्या कामार असले 33 इयर्स एज ताची बिलकुल ते आवयची उतरां सगळे आयकता एकच म्हणटाले की तूं सगळे मम्मी कितेंय सांग हांव आयकता तुका पयशे धाडटा सगळे करता काजार एक जाय म्हूण म्हाका सांगी नाका ह्या आवय खत एकलेच तूं आनी आवय सदां नीस देवाच्या उतराच्या उसाणेर मागूंक सुरू केले आनी म्हणटाली की ती सोम्या तुज्या उतराचेर पात येवन आज हांव सांगता म्हज्या धुवेक सुमार 4 म्हयने कांयच म्हणूं ना 4 म्हयन्या उपरांत ते ताबोरशम रिटेड केली रिटेडीच्या उपरांत ती म्हणा लागली की कोंकणी रित्रेक आयली रित्रेच्या उपरांत एक दीस धुवेक फोन कर म्हणच्या पयले तिणे थोडो वेळ मागणे केले आनी म्हणा लागली की सोम्या आज म्हज्या धुवेक हांव फोन करता तुज्या उतराचेर पात येवन हांव फोन करता आसतना ज्या सांकळेन ते आसा प्रत्येक तरां काजराक आडोवची प्रत्येक तरां काजर अडकळ हाडची खंयचे अद्भुत आत्मे म्हज्या धुवेच्या जिविताक काम करता वयस जाल्यार हांव तुज्या उतराचेर पात येवन म्हज्या धुवेले उलयता आसतना ते सांकळी सोड नासू दी म्हज्या मोगाचे न्हू त्या दिसा बरें कर मागणें कर तुवें फोन केलें
थोडा वेळ उलयत असताना बायल म्हणा तुवें काजार जायची, तुवें काज जेजूच्या नांवान हांव तुका सांगता तुवें काजार जायची. सडनली तूं म्हणाले यस मम्मी हांव काजार जाता. म्हज्या मोगाचे न्हू परच्या डिसेंबरा ताचे काजार जाले. सैरीक मेळ्ळी, पुरी सैरीक मेळ्ळी, सगळ्या देवान मांडावळ प्रमाणे हाडपा वयले. म्हज्या मोगाचे न्हू तीच पळय म्हणाली ओनली वर्ड देवाची उतार स्वयं जेजू जावन आसा. देवाची उतार स्वयं जेजू जावन आसा. खंय बरयला जुवा प्रमाणे शिकवतना 1:14 म्हणटा. जॉन चॅप्टर 1:1 and 1:14. जॉन चॅप्टर 1:1 इकडे वाची आम्ही. वेळा काळापूर्वी शब्द आसलो, वेळा काळार शब्द आसलो, शब्द देवा शब्द देवा आसलो, शब्द देव जावन शब्द आसलो देव जावन आसलो. मुखार 1:14 आणि शब्द मनीस जालो शब्द मनीस जालो, जेजू क्रिस्त मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियलो. आणि आमच्या मध्ये जियलो. म्हज्या मोगाचे न्हू देवाची उतार वाचचे म्हणायचं पॉवरफुल हिलिंग. म्हज्या मोगाचे वर्ड ऑफ गॉड प्रकाश परतून म्हणटा तुम्ही वाचूंक सुरू करा. तुमच्या एक समस्ये देव कशे पयस करतलो पळया. ताच्या पयले जेजू तुका पवित्र भर दैवी शक्तीन, दैवी पदवेन, दैवीक ज्ञानान तो भरतलो. त्या खातीर आज ताच्या उतराचेर आमी बळवून जावची. आज उसारा बसर वता आसतना पेपरा बरोवन व्हर, कामाक वता आसतना बाये बाबा एक पेपरा बरोवन व्हर. नाजाल्यार परतून आयकते राव, नाजाल्यार तूंच तोंडान रेकॉर्ड कर आनी आयक. परतून आयकते राव. पळय एक एनवायटी, एक वर्ती सकत, एक वर्ती पदवी तुझ्या जिवितांत देवान येतली. आमेन. गळा आमचे नमया मोगाळ बापा सकाळच्या वेळार तुझ्या उतराच्या वयर मनान चिंतन केला बापा. आज सकाळचो वेळ तुझ्या उतरांत आमकां बळवंत कर. तुझ्या पवित्रांतल्यान आमकां बोर. सगळ्या सांगल्यातल्यान आमकां सुटकारा पळय. सगळ्या बंदकाडीत आमकां सोडय बापा. ह्या सकाळच्या वेळार तुझी काकूत आमचेर वते. तुझ्या दैवी शक्तीन आमकां भर बापा. कोण आयसीयूत आसा, कोण व्हेंटिलेटर आसा, कोण मरण चिंतनेर आसा, कोण लास्ट स्टेजीर आसा, कोण वोल्टे आसा, कोणी थकलात बापा. आज निराश जालात, अस्कस जाला. ह्या जण एकल्या बाबांचेर बापा तुझी काकूत वते बापा. आज तुझे उतार धाड ताका जण एकल्या बऱ्या पडला पळय. अस्कत काय अडकळीत सगळ्या कावचीनी भिरांत येता असं मात्र सोडय म्हणून तुझ्या परतून मागता. आमेन. बघाचे न्हू प्रत्येक तरां शुक्रारा सांजेर आमी 9 मागणे दवरले आसले आनी तशें शनिवारा सांजे मिनी नायट विजीर 6 to 9 आसले. दोन्ही कॅन्सल आसा कित्याक हॉलांत दिल्ले प्रोग्राम चलता आसतात, आमच्या इस्कॉलाचे प्रोग्राम आसा त्या कारणान ते दोन्ही कॅन्सल आसत. आयतारा सांजेर 9 मिनी नायट विजीर आमी दवरला. संडे इवनिंग 6 to 9 मिनी नायट विजीर दवरला. त्या खातीर दयाकरून आयतारा सांजे 9 जण एकले कोणाक येवंक आसा ताणी येवयेत आनी तुमचे कडेन मागतना देव तुमकां व्हरता आशिर्वादांनी बेसवणी करप्यांनी बरो दी. तशेंच नायगांव म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक 30 आनी 1 तारीख 31 जानेवारी नायगांव एक वर्तेक नायट विजील आसा. राती 10 वरां सकाळी 5 वरां पर्यंत मेरी हेल्प ऑफ क्रिश्चन चर्च नायगांव इश्ट दायकन ह्या वॉट्स नंबरचेर तुमची 10 12 14 नांवां दाखल करा. तुमच्या भुरग्यांक घेवन या. ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट दोन्ही लँग्वेज आसा. देव तुमकां वर्त्या बेसांवांनी आशिर्वादांनी कृपेन बरो दी. हर एक सकाळच्या मागणी तुम्ही ऐका, तुमच्या इश्टां फ्रेंड्सां धाडा. हर एक दनपारचे लाईव्ह एडोरेशन भाग्या देवाच्या दैवी सत्यते आम्ही होंदवून येवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तांच्या जिवितान केल्ल्या वर्त्या उपकारांक अर्घा दिवन साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिचो भाऊ पडून ताच्या पायाक फ्रॅक्चर जाल्ले आनी दाक्तेरान सर्जरी करी जाय म्हूण सांगिल्ले. तांणी डिवायन मर्सी पंगडाक ते सावन बरोवन घाले आनी दिल्ले देवाचे उतर परत उसारले. देवाचे दयेन ताची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या म्हूण ती देवाक अर्घा येता. दुसरी साक्ष तिच्या जावयेक ओपन हार्ट सर्जरी जाल्ले आनी सर्जरी जावन 3 दीस जाल्यार ती मतीर येवंक ना. तांणी डिवायन मर्सी पंगडाक ते सावन बरोवन घाले आनी दिल्ले देवाचे उतर परत उसारले. उपरांत तांणी तिका भेट दिवंक वेताना ती संपूर्ण मतीर आयिल्ली म्हूण ती देवाक अर्घा येता. तिची तिसरी साक्ष
तिणे तिच्या भुरग्यापासून मागोंक डिवायन मर्सी पंगडाक ते बरोवन घाल्ले आनी दिल्ले देवाचे उतर निरंतर उसार नासली. उतर उसारता तिका तिच्या भितर तावन एक थाळो आयकलो, उठ आनी तुझ्या भुरग्यापासून माग म्हणून. तक्षण ती उठली आनी तिच्या घोवाक सांगले आनी ती दोगांय बसून तांणी मागोंक सुरू केलें. देवाचे उतर उसारते आसतना तिच्या पुताचो फोन आयलो आनी तो म्हणालो की ताका ताच्या सांबाळांत इन्क्रिमेंट जाला म्हणून उलोवन फोन दवरतस कॅनडात तावन तिच्या दुवेचो फोन आयलो आनी तिणें म्हळें की ती कॅनडांत ड्रायव्हिंग लायसन्साक ट्राय करनासली. सुमार फावटी टेस्ट दिल्यारी तिका लायसन्स मेळो ना, पूण ह्या दिसा ती ड्रायव्हिंग टेस्ट पास जाली आनी तिका लायसन्स मेळ्ळें म्हणून सांगा लागली. हर एका दिसा सक्रामेंतांच्या आराधनांत भाग घेवन सक्रामेंत असल्या जेजू लागीं मागल्या वरवीं आनी देवाचे उतर परत परत उसारल्या द्वारी देवान तांच्या जिवितांत इतलें व्हड अजाप केल्ल्याक ती काळजान तावन अर्गां दितात. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. आयजाया 30:18. पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. तुमची काकूळट करूंक तो उठता, कित्याक सर्वेस्पर न्याय नितीचो देव. ताचेर भरवोसो दवरतात ती सुभागी. प्रेज द लॉर्ड. जानिका म्हणली भयण तिच्या आवयची साक्ष दिवंक येता. ती म्हणटा तिच्या आवयक मस्त कठीण खोंकली सुरू जाल्ली आनी 1 हप्तो जाल्यार तिची खोंकली रावोंक ना आनी तिची BP कंट्रोलाक येनातली. खंयच्या वक्तांत ती कुमोक जावनातल्या वेळार तांणी डिवायन मर्सी पंगडाक ते बरोवन घाले आनी दिल्लें देवाचें उतर Psalm 103:3, Psalm 41:3, Psalm 118:17 तिणे आनी तिच्या आवयन भावार्थान निरंतर उसारलें. हर एका दिसा सकाळींच्या मागण्यांत आनी दनपारच्या आराधनांत भाग घेतलो. आतां सक्रामेंतांतल्या जेजूच्या कृपेन ती आतां संपूर्ण बरी जाल्या म्हूण देवाक अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू. Psalm 6:8. तुमी सर्व दुराचार्यानो मुजे थावन पयस सरा, कित्याक मुजें रुदन सर्वेस्परान ऐकलां.